की आमी ये रेजोल्यूशन आयचे आसा ये युनियन युनियनमेसली आमी पास करूया म्हणून. थँक्यू. येस श्री रुदल्फ फर्नांडीस. रुदल्फ स्पीकर सर, म्हाका म्हादेव म्हादे रिवराचेर उलोवपाचे आहा. आमचे एलेक्स इक्वेरान हो पळय इशू हाडला तेजेर. पयले सुवातेर म्हाका चडान चड थँक्यू म्हणूंक जाय आमच्या ऑनरेबल सीएमाक, कित्याक तेणें ह्या इशुआचेर चड आनी चड इंट्रस्ट घेतला म्हणून. तेणें इमर्जन्सीचेर एक मिटींग आपयली सगळ्या एमएलएची. तेन्ना सगळे एमएलए आमी गरज आसली सगळे आमी एक जावन ते मिटींगेक अटेंड करपाची. तसोच म्हाका सांगपाचें आहा, हो जो इशू जावन आसा हो आख्ख्या गोंयकाराचो इशू जावन आसा. अशें न्हू की वी इफेक्टेड एरिया आहा त्याच जाग्याचेर. आनी हो इशू तर आमी सोडून दिलो जाल्यार आमी आख्खे गोंयकार आनी आमच्या फुडले पिडयेक आमचे त्रास जातले. तशेंच हो इशू मामीन जेन्ना मामी असेंब्लीन आसली त्या टायमार हो मामीन हो इशू काडलोलो. आनी म्हादय सांबाळपाक तेन्ना सावन हें चालू आसलें. आनी हो जो म्हादेव रिवर हो आमकां फ्लो जाता आमच्या गोंयान, आजारांची हजार वर्सां जाली आसतली असले रिवर आमच्या गांवांनी फ्लो जाता. आमच्याच गांवांनी न्हू दुसऱ्या कंट्रीनी पासून असले रिवर हे देवान आमकां दिलेले गिफ्टेड रिवर आमचे फ्लो जाता. आनी हे सांबाळपाची चडान चड गरज आहा. आनी म्हाका दिसना कोणाच्यानूच हे रिवर डायवर्ट करपाक जातले म्हणून, कित्याक असलो कायदो केन्नाच आसचो ना की डायवर्ट करपाक रिवर. आनी बऱ्यांतले बरे एडवोकेट काडून आमी हें बॅटल आमी फायट करूंक जाय. म्हादय जायन आसा आमची एक माय. आनीक आमचे लायफ जानवरांचे राय लायफ फॉरेस्ट जी ग्रीनरी आहा ते सांबाळता. तशेंच आमचे लाखांचे लाख लोक जे कल्टिवेशन करता हे एरियेनी हे ह्या रिवराचेर जियेता. कितली वर्सां जाली आनी कितल्यो म्हाका दिसता पिडग्यो जावन गेल्यो. आमच्या आज्याचे आजे पासून ह्या म्हाका दिसता रिवराचेर आमचें कल्टिवेशन करून आपले लायफ सारयता. दुसरें सांगचें म्हणल्यार हो म्हादय तर फाल्यां उणो जालो ओफलो जाल्यार दर्याचें उदीक तुमी जाणा म्हादय रिवर हो दर्याक फ्लो जाता. हो गोंयान भितर सोदता आनी दर्याक फ्लो जाता. आनी हो तर बंद जालो जाल्यार दर्याचें उदीक उमके किलोमिटर भितर सरोन आमच्या कल्टिवेशनाक चडान चड इफेक्ट जातलो. आनी अशें करपाक आमी केन्ना दिवचे ना. म्हाजो सपोर्ट सदांच आमच्या ऑनरेबल सीएमाक आसतलो. तसोच म्हाका एक मागणें आसलें सगळ्या गोंयकारांक तशेंच सगळ्या पॉलिटिशियन लिडरांक की असल्या इशुआचेर पॉलिटिक्स करपाची ना. हो इशू सेन्सिटीव इशू जावन आसा आमच्या गोंयकाराचो आनी चड गरज आहा सगळ्यो पार्टयो जात कात भेदभाव धर्म पयन आसतना सगळ्यो पार्टी एक जावन हें आमी बॅटल झगडोंक जाय. आनी हें करपाक हांव सदांच म्हाजो सपोर्ट आसतलो ह्या गोवमेंटाक. आनी तशेंच आमचे गोंयकार जे आहा सदांच असल्या बॅटलाक फुडें आहा आनी अशेंच ते फुडें आसतले. हांव मागतां की एक हो DPR पयले सद्या हो कॅन्सल जावचो. आनी तसोच एक म्हादय वॉटर बॉडी ऑथॉरिटी एक कन्सिस्ट करून आमी फुडें वचपाची चडान चड गरज आहा. थँक्यू.